सगळ्यांत पयली जी ट्रेजेडी जाली आनी व्हडलो जो लँडस्लायड जाला हे खरेंच खूब वायट गजाल जी घडला आनी कंटिन्युअसली लास्ट मोर दॅन 6 months आय वॉज आफ्टर द कॉन्ट्रॅक्टर. I had a meeting with Honorable Chief Minister, also PWD Minister Sri Digambar Kamath, and I had briefed him everything. Just recently, on 6th May, with the entire PWD staff, they JE सगळ्यांक घेऊन हांवें हांगा इन्स्पेक्शन केलेलें along with the contractor, आनी तांकां हांवें वॉर्न केल्लेलें कितें बाबा हे 100% लँडस्लायड जातलो एकदां पावस स्टार्ट जालो काय. आनी तेंच्यांनी आमकां एश्युरन्स दिल्लेले कितें बाबा बिफोर मनसून आमी हें कंप्लीट करतले म्हणून. आनी मनसून काल आमी पयलो पावस येयलो आनी कालच्या एका पावसान आयज आमी पळयता कितें हांगा लँडस्लायड जाल्लो आसा आनी जो एक लेबरर आसलेलो तो हांगा एक एक्सपायर्ड जाला आनी बाकीचे 3 लेबरर टोटल 5 लेबरर हांगा काम करताले. बाकीच्यांक मातशी मायनर इंजरीज जाला. बट आयज एक मनशाचेर जीव गेल्लो आसा आनी हेजो जर कोण कारणीभूत आसा आनी कोणाक जर आमी लायबल धरपाचें आसा जाल्यार कॉन्ट्रॅक्टर. हांव जाणा हे कॉन्ट्रॅक्टरान ज्या हिसपान हे काम इतले स्लो हांगा चलयलेले आसलेले की आमी पळयलां. ते सगळे PWDचे कॉन्ट्रॅक्टर आसा प्रितीश आनी सगळे जाण आसा तांकां हांव सदांच सांगतालो की बाबा इन्सिडंट जातलो म्हणल्यार जातलो आनी तेज्या लागून 6 मे फूल सकलच्यान वयर पर्यंत आमी इन्स्पेक्शन केल्लेलें. आनी हे आमचे हायवेज ऑथॉरिटीचे अंडर येता आनी हायवेज ऑथॉरिटीचे अंडर येयल्या कारणान ते कंटिन्युअसली ते कॉन्ट्रॅक्टर कडेन फॉलोअप करतले. आतां तो कॉन्ट्रॅक्टर येना. कॉन्ट्रॅक्टर तो केरला केन्ना हांव ताका फोन मारलो जाल्यार तो केरला नाजाल्यार गोंया भायरूच आसतालो. हांगा तो प्रेझेंटूच नासतालो. लेबर घालून सुद्दां जे 4-5 लेबर घालून सुशेगाद काम करतालो. हे जे काम पळयता हे आतां न्हू, आतां गेले 1 वर्स जालें हे काम चालू आसा. रायट फ्रॉम आमचे सडा जंक्शन टू आमचे हर्बर पर्यंत हे काम आसलेलें. आनी हे काम स्टार्ट करच्या पयलीं सुद्दां हांवें कमीच 4 फावटी स्वता वयरसून सकलच्यान वयर वचून इन्स्पेक्शन केल्लेलें. कित्याक तेन्ना अरावंड 500 झाडां मारपाचें आसलेले ते जे तांकां ऑलरेडी NOC आसलेली. बट तेन्ना ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक रिक्वेस्ट करून स्वता ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर येवन हांगा इन्स्पेक्शन केलें. तुमकां खबर आसतलें म्हाज्या बरोबर येवन ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान हांगा इन्स्पेक्शन केलें आनी तेन्ना ताका सांगलें इतली झाडां मारपाक दिवया नाका. आनी परत मागीर आमी इन्स्पेक्शन करून वी हॅड टोल्ड देम ओन्ली 35 झाडां आमी हांगा कट करतले म्हणून जी मेन एक्चुअली ऑब्स्ट्रक्शन येतालें. आनी त्या प्रमाणे आयज पर्यंत 35च्या वयर झाडां तांकां मारपाक दिवना न्हू. आनी आयज जेन्ना झाडां मारना बट जे हिसपान तेणें एस्कावेशन केलां हे एस्कावेशन तूं पळयता जाल्यार स्ट्रेट केल्लेलें आसा. हे एक्चुअली एस्कावेशन म्हणटा तें स्लांटींग आसूंक जाय आसलें. आनी ज्या हिसपान तेणें एस्कावेशन केलां ही फूल एरिया म्हाका दिसता परत लँडस्लायड जातली 100%. हे मनसुनाच्या पयलीं जावन आल्या. सो हे आमच्या लोकांक हेज्या भितर कितें आसा लायफाक डेंजर जावन पडलो आसा. आनी हो जो रस्तो करतालो कित्याक फुडले फ्युचर चिंतून गोवोरमेंटान हो रस्तो घेतलेलो. कित्याक आमी पळयता हांगा क्रूज टर्मिनल आसा. क्रूज टर्मिनलाचेर थंयसर गॅस्ट येता. नॅरो जो रस्तो पयलीं आसलो तुमी पळयला कितलो नॅरो रस्तो आसलेलो. सो हो सगळें करपाक लागून बरें फुडें जावचें म्हणून तेज्या लागून हें काम फुडाकार आमच्या गोवोरमेंटान घेतलेले अंडर सेंट्रल गोवोरमेंटाच्या अंडर घेतलेले आमी ते. आनी आयज जो इन्सिडंट जाला खूब दुख्खद इन्सिडंट जाला. आयज आमच्या बरोबर सगळे सावथ गोवा कलेक्टर मॅडम हांगा उपस्थित आसा. आमचो चीफ ऑफिसर आसा, आमचो SDM आसा, आमचो मामलेदार आसा, PI आसा, DYSP आसा, आमचे सगळे फायर ब्रिगेडीचे लोक आसा. सगळे जाण हांगा येयलेले आसा. आनी फक्त आतां आमचे सावथ गोवा कलेक्टरान तांकां इन्स्ट्रक्शन दिल्लें आसा इमिजिएटली बिफोर 25th हे काम कंप्लीट जावंक जाय म्हणून. आनी आतां पळोवया ते कितले बेगीन काम करतले. कित्याक हो फुडें ना जाल्यार आमच्या लोकांक खंय तरी त्रेत आसतलो. कित्याक आमी एवरी इयर पळयता कित्याक खंय तरी बारीक ना जाल्यार एक मोठो लँडस्लायड ह्या एरियेन जातालो. गेल्या वर्साचो जाला, तेच्या पयलींय जाला. सो तो बारीक जातालो. आयज हो पळोवपाक गेलो जाल्यार एक व्हडलो फूल रस्तो ब्लॉक जाला. असो केन्नाच जावनासलो इतलो व्हडलो. पूण हो फर्स्ट टायम जाल्लो आसा असो. तेज्या लागून हांव मागता आमचे बाकीचे सगळे मुरगांवच्या लोकांक खंय तरी तांकां कॉपरेट करुया आमी. बट आयज जर कोणाक जर आमी ब्लेम करतले आनी कोण ताका रिस्पॉन्सिबल आसा जाल्यार तो कॉन्ट्रॅक्टर आसा. कित्याक तेच्या लागून डिलेयाक लागून हे सगळो इन्सिडंट घडोवन येयलेलो आसा. एक व्हेरी सॅड की तातून वी हॅव लॉस्ट वन वर्कर आनी दोग जाण ऑल्सो ट्रॅप्ड आशिल्ले. दे आर रेस्क्यूड
आनी आनीक इंजर्ड आसा. This is what I have got information now from Deputy Collector. But background तुमी पळयशात जाल्यार you see the characteristic of the soil. It looks very porous. आमी पळय गोंयान फामाद आसा आमचे चिरे बिरे तसले ते कितें जाता ते सदां फुसफुसीत आसा, सदां उदक एब्जॉर्ब करता आनी त्या खातीर हाचेर अशें काम करतना यू हॅव टू टेक प्रिकॉशन. दीस इज अ व्हेरी अनसायंटिफीक वे ऑफ वर्किंग. हातूंत कांय तकलीफ वापरूंक ना. जेन्ना अशें स्टीप जेन्ना हिलॉक आसता दोंगर आसता ताका स्टेप्सांनी कातरपाक जाय. हें डायरेक्ट फास्ट करपाक, टायम सेव करपाक, पयशे सेव करपाक हें अशें करतात आनी दॅट इज वाय द लँडस्लायड टेक्स प्लेस. आनी हांगा तर पयशा इतलीं झाडां आसा दॅट मिन्स ही हाचे पयलीं झाडां आशिल्लीं ती कापले आसतलीं. सो दॅट मिन्स द स्ट्रेंथ पळय आशिल्लें तो बॉन्ड आशिल्लो रुट्स पळय वेतांनी पळय सॉयल घट धरता पळय ती पयलींच म्हाका दिसता लूज आशिल्ली. त्या झाडां कापल्या हांगा आनी म्हाका दिसता प्रॉपर इन्वेस्टिगेशन जावपाक जाय की लँडस्लायड अशें जायना, कशेंय जायना तें. खुबश्यो मिस्टेकी जाता ताजे पयलीं. म्हणजे फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान मे बी परमिशन दिलां आसतलें झाडां कापलें, सपोज दिवंक ना जाल्यार इट इज अनदर वायलेशन ऑफ द लॉ. दुसरें विदाउट स्टेप्स कापला म्हणजे प्रिकॉशन घेवना आनी दॅट इज वाय वी हॅव लॉस्ट वन लेबरर. सो हांव ऑथॉरिटी कडेन मागतां सारकी स्ट्रिक्ट इन्वेस्टिगेशन करपाचें. आनी अशें कितें करतात पळय दे रशिंग इन टू सम प्रोजेक्ट्स हाचेर 10 फावटांनी चिंतपाक जाय. हें फर्स्ट टायम जायना, हाचे पयलींय जालां. वर्साचे वर्सां हें जायत आसा. A retaining wall was being constructed by NHPWD to ensure that landslide would not happen. There was a stretch of 2 kilometers where in that area they have identified certain spots where landslide was supposed to happen, and the work has commenced like few months back. Excavation was completed like 8 days back. However, because of yesterday's rain, they were not able to do the steel railing and other work. Now today, when the laborers have entered their property to do the steel railings and other carry on with the rest of the work, because of yesterday's rain and the instability caused because of the rainfall, the soil has come down, and that is why the person got trapped in between. And unfortunately, one person is deceased, and other one person is taken to the hospital. He's having minor injuries. So we have given instruction to PWD to ensure that this work is being completed in a time-bound manner before the monsoon in another 1 week or 2 weeks. And in the entire stretch also we have asked them to ensure the steel railing and other precautionary measures are being installed in another 1 or 2 days so as to ensure that no other casualties or risks are being posed to the people. What's your observation at the site, ma'am, the way it was excavated? So since it is PWD ka work, I don't think I am the technically the right person. But they were telling since it is steep cutting and all, there was a congestion or there was a requirement of land which was not given. That is because of which it has happened. All those things technically sound authorities will be coming. सर में लोग बहुत है उनको इधर जाने का है अपने गांव में. मट्टी कब तक हटाएंगे? Yeah, so in another 40-45 minutes after the Panchnama is done, we will be removing the sand. And in between, if there is any emergency, we will be tying up with MPT to permit the field. So in 1 hour, this should be